सगळ्या गोंयकारांक खबर आसतली आयज आमचो जो प्रोटेस्ट आसलो जो बांबोली बीचार जे मेगा प्रोजेक्ट येयल्लेले आसा तेजी प्रोटेस्ट आसलो आमचो आनी आतां सकाळची 5 वरां जाल्लेली आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता आमचे क्रांतिकारी भाव आमच्या आमदाराच्या फाटल्यान आमचे प्रेसिडेंट मनोज परबाच्या फाटल्यान आमच्या आमदाराच्या सांगाताक हांगा येयल्लेले आसा. पळोवपाक शकता तुमी हांगा जळारी कितल्यो आसा आनी आयज आमचो विरेश बाब तसोच आमचे आरजीचे क्रांतिकारी गोंयकार आमचे जे आमचे क्रांतिकारी भाव कशे न्हिजल्या ते तुमी पळोवपाक शकता. हांगा आयज जे गोंयकारांक सगळे त्रास कित्याक जाता तर आमचो जो सरकार आहा तो खंयत हे जे डिसिजनां घेवंक जाय एक्शन घेवंक जाय इलिगलिटींचेर तेंचेर घेयना एक्शन म्हणून आयज आमचे हे भाव क्रांतिकारी भाव हांगा रातचे न्हिजलेले आसा प्रोटेस्ट करपाक लागून. हो आमचो अजय बाब आमचो CS तसोच आमचो आमदारूय पळोवपाक शकता कशे बाबडो त्रास काडटा तो पळया. आयज जे यूथ आमचे तरणाटे आयज जे घरा कडेन सुशेगाद न्हिदलेले आसपाक जाय आसले आनी आमचो आमदार पळया तुमी कसो हांगा हे केल्ले आसा आनी हांगा जळारी तर इतल्या आसा सारकी जळारींची झुंडूच आसा हांगा. तसेच आमचे मनोज परबाक तुमी पळोवपाक शकता हांगा आमचो महेश आहा सायडीन न्हिदला. तसोच आमचो सिनियर सिटीजन विरेशाचो पप्पा पासून हांगा येयला तो घरा कडेन तांकां आयकना जालो चेडो हांगा आसा आनी न्हीद कशी पडटली सो रातचो मदींच उठून तो पासून हांगा येयला. आयज जे त्रास हे जे पळया गोंयकारांनी कितले फाटी तुमकां प्रत्येक फावटी जे मनोज परब आमचे भुरगे सांगताले घरा येवन पासून आमी तुमच्या कितले वेळा तुमकां हेचे हे दिल्ले की आमच्या गांवांची वाट लायतली हे BJP सरकार म्हणून पूण लास्ट इलेक्शनान तुमी तांकांच निवडून दिल्या. मात आयज आमच्या गांवांनी असले हे मेगा प्रोजेक्ट येवन आमच्या गांवाची नाशाडी जाल्लेली आसा. आमकां प्रत्येक गांवान उदकाचे प्रॉब्लम आहा लायटीचो प्रॉब्लम आसा आनी आमचे आयज जे रोड्स 10 मीटर 20 मीटर 30 मीटर वाडयता आनी आतां येणाऱ्या काळान आमची जशी घरांक प्लस ही जी शॉप्स आसा तांकां नोटीसी येयल्ल्यो आहा ऑलरेडी. आयज जरी तुमी दोळे जर तुमचे उगडाना जाल्यार आमचे गोंय आनी आमकां आनी आमची आयडेंटिटी आमची शेतां भाटां नश्ट जावपाक कोणूच आडोवपाक शकना. ताका लागून मागता गोंयकारां कडेन सगळ्यांक बारीकसान तुमी पळोवचो हो व्हिडियो. आयज हो यूथ आमचो विरेश बोरकर 30 वर्साचो आमदार आमचो जेन्ना MLA जाल्लो तेन्ना 28 वर्सां आहली. यंगस्ट MLA गोंयच्या हिस्ट्रीन हे भुरगे विरेश बोरकर हो जाल्लो. आयज गोंयकारांक प्रत्येक आतां कितलेय वेळार जेन्ना जेन्ना गोंया बद्दल कोण बरो उलयलो आमी कितें करता काडटा व्हिडियो शेअर मारता. मात आयज जरी
हे जे कोण इतले जर गोंयकारांचे पडलेले आसा तांकां गोंयचे आनी गोंयकारांचे, जाल्यार आयज जी पार्टी ऑपोजिशनान आसा आनी ज्या पार्टीच्या हेतून मेजॉरिटीन यूथ आनी अरावंड 92,000+ लोक आहा, जाल्यार हे पार्टीक प्रत्येक गोंयकारान सपोर्ट करपाची गरज आसा. आयज जे व्हडले व्हडले भाशणां ठोकता आनी उयेली बोबो मारता, आरजीचेर एलिगेशन्स लायता, जर ते बरे आसा जाल्यार ते आरजीपी असले पार्टेक कित्याक सपोर्ट करिना. आनी जरी लोकांक दिसता जर आरजीपी हे पार्टीक जॉयंट जावची, ते पार्टीक जॉयंट जावची, जाल्यार आमचें विजन आसा फक्त आनी फक्त गोंयकारांक लागून. बाकीचे उलोवपी आसा जावं पार्ट्यो आसा तांकां फक्त मायग्रंट्स वोट बँक प्रोटेक्ट करपाची आसा. जे आमच्या गांवांनी कन्स्ट्रक्शनां येता, बिल्डर लॉबी येता आनी नाका जाल्ले कितें कितें पळय हें जाता ताका सपोर्ट करपाक जाय. ताका लागून मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन जागे जायात. आयज तुमी पळयता आमचो मनोज बाब महेश विरेशाचो डॅडी कसो हांगा न्हिदलेलो आसा. तो विरेशाचो डॅडी सिनियर सिटीजन आसा. पळया आयज असल्या सिनियर सिटीजनान हांगा अशें न्हिदपाचें आनी ह्या सरकाराक मात्तूय काकूत येयना आनी येतली खंयशी दिसना आमकां. तर हांकां धडो शिकोवपाचें एकूच हें आसा, तें म्हणजे आमकां सगळ्यांक बरोबर येवन हो जो सरकार BJPचो आहा त्या सरकाराक येता ते इलेक्शनाक उडोवन आमचें गोंय आनी आमच्या भुरग्यांचें फ्युचर फुडल्या जनरेशनाक राखून दवरचें पडटलें. पळया विरेशाचो पप्पा कसो हें करता. जळारी हांगा इतल्यो आसा की मात पासून हांगा 10 मिनटां बसपाक जायना. पळया गोंयकारांनी आयज आमचो आमदार हे त्रास हांगा काडटा फक्त ज्या संविधानान शपथ घेवन तेणी आपूण गोंय आमची राखपाची ही जी मोहीम घेतल्या ती पूर्ण करपाक लागून आयज सगळ्या समस्त गोंयकारांक लागून फक्त आपले कॉन्स्टिट्यून्सी पुरती तो आवाज काडिना, तर आयज हो जो आमदार आहा तो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीचो रोल प्ले करता. तर सगळ्या गोंयकारांक मागता, आतां खबर ना आमकां की हो सरकार केन्ना आमच्यो मागण्यो पूर्ण करतलो. सो सगळ्या लोकांक मागता तुमचे कडेन जाता तशें आमी हांगाच आसतले, उजवाडटले. आतां थोड्याच वेळान आतां उजवाडटले आनी आमी फूल डे हांगा आसतले. सो गोंयकारांक जेन्ना जेन्ना टायम गावता तेन्ना तुमी हांगा येवन आमकां तुमचो सपोर्ट दाखोवचो, तुमचो तेंको दाखोवचो. तुमी पळयता प्रत्येक फावटी जे जितले प्रोटेस्ट जाता त्या प्रोटेस्टाक हो सरकार कशी दिशाभूल करता गोंयकारांची. ती टॅक्सीकारांचे वाटेन टॅक्सींचो तुमी पयल्यान मोपा कितें केलें. हे आमचे मेन टॅक्सीचो जो बिजनस आहा पळय तेन्ना आझाद मैदानाचेर येदी व्हडली मिटींग जाली, थंय बरोवन दिले मायकल लोबोन आनी निमाणें कांय ना. थोडे आमदार मांद्र्या हेतून निवडून येयले, तेंच्यांनी आश्वासनां दिली की गोवा मायल्स कशी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता ती पळयता म्हणून. कांय ना. आनी जशें तुमी पयल्यान हे काँग्रेस आनी BJP सरकार हे दोनूय पार्टी नॅशनल पार्टी जावन आसा आनी ह्यो पार्ट्यो फक्त हो गोंय आमचे एक बिझनस करून उडयल्लो आसा तेंच्यांनी. हे जे मोठे मोठे रस्ते येता, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जाता, हेतून तांकां प्रॉफीट आहा म्हणून हे प्रोजेक्ट ते करपाक लागलेले आसा. हेतून आमकां गोंयकारांक हेचो फायदो ना. जितलो रोड व्हडलो जातलो तितलो तेचो FIR वाडटलो आनी तेंच्या जमनी नाजाल्यार तांकां त्यो बिल्डिंग्यो त्यो व्हडल्यो बांदूंक गावतल्यो.
ताका लागून हे व्हडले व्हडले रस्ते येता आनी 2010-11 ह्या सालान तेंच्यांनी 10 मीटर 20 मीटर रोड पास करून घेतलेले आसा आनी आयज ते पास जाल्या त्या आधाराचेर ते आमच्या घरांक नोटिसी काडटा, शॉपांक नोटिसी काडटा। तर गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाचें, बीजेपीच्या टायमार हे रस्ते तेंच्यांनी हे केले आनी आतां फुडें व्हरपाचें काम बीजेपी करता। पळया जळारी मारून आमची बेटा पासून हांगा चार्जिंग सोंपता। आमचो बाबल बाट उठला आता। तसेच आमचे साऊथ गोवाचे पासून आमचे भाव हांगा क्रांतिकारी भाव येयल्ले आसा हांगा। हो पळया आमचो सॅम बाप गुड मॉर्निंग। आतां सकाळची 5:15 वरां जाल्लेली आसा, तरी आमचे गोंयकार भाव अरावंड 100 भाव आमचे अजूनय जागे आहा आनी आमचो लायव्ह व्हिडिओ पळयता। म्हणजे आमच्या गोंयकारांक हुस्को आसा की आमचे भाव खंय तरी हांगा आमचो विरेश भाव आनी आमचे क्रांतिकारी भाव हांगा त्रास काडटा म्हणून। तर तुमची एक 2 उतरां सॅम बाप, तुमी तुमची एक 2 उतरां मातशी हे करची। नमस्कार। सांगपाची गजाल एक म्हणजे आज आमी जे हांगा आसात हाची एक मेन रिजन म्हणजे आमचो गोंयकार न्हिदला। तांकां तांच्या भुरग्यांच्या फ्युचराची वा कित्याचीच हे पडिल्ली ना। आनीक मेन आमी जर उठनात जाल्यार खंयचेय डिपार्टमेंट उठना, जे आतां प्रूव जाल्लें आहा। कारण लास्ट टायम आमी अशें प्रोटेस्ट केल्ले एप्लिकेशन घेनाशें म्हूण TCP, आनीक आजय आमकां आमची जे डिस्ट्रक्शन चल्लां ते अडोवपाक जितले एप्लिकेशन जे ते जाले तरीकय ना गव्हर्मेंटाक दिसता ना TCP डिपार्टमेंटाक दिसता। ताका लागून आज आमचो MLA विरेश बोरकर आनी आमचो सुप्रिमो मनोज परब प्लस विरेश बाबाचो डॅडी तो म्हणल्यार आज ह्या रस्त्याचेर आमचे बरोबर आयला आनी आमी सगळे रेव्होल्युशनरी आज हे गोंयकारां दाखोवपाक आयलात की तुमी आमचे बरोबर आसा वा ना, पूण आमी गोंयकारां खातीर आसात आनी आसतले। आनी जो वेळ पर्यंत हो गव्हर्मेंट आमचे आयकना तो वेळ पर्यंत आमचे हे आमचो ओपोज हो कंटिन्यू आसतलो। कारण तेणे ज्या लेवलान पळय आमचे दोंगर आमची जमीन आमची शेतां काबार केलात ते जर पळोवपाक गेले जाल्यार ते लिमीट हाय गेल्ले आसा। विदीन फ्यू इयर्स तेणे ऑलमोस्ट म्हणटाले ते 30-40% गोंयची जमीन काबार केल्ली आसा। आनी जर 5 वर्सां जर तांकां दीत जाल्यार खंय जमीन म्हणटाली ती आसचीच ना कोणा खातीर। कारण तांच्या खातीर जी दिल्लीची लॉबी येवन पळय बिल्डर लॉबी येवन पळय हे करपाक लागला, काम करपाक लागला, त्या पद्दतीन पळोवपाक गेल्यार तांकां गोंयकाराची खरेंच गरज ना। ते सगळे भायले मायग्रंट हाडटात, तांची वोट बँक करतात, तांकां ना गोंयकाराच्या वोटाची फुडी गरज आसतली आनी ना गोंयकाराच्या खंयच्याय सपोर्टाची। आज ते जे कितें करतात ते गोंयकाराच्या टोटली अगेन्स्ट करतात। तेन्ना लास्ट चान्स आसा, लास्ट म्हणजे लास्ट चान्स, फर्स्ट चान्स आसा, आमी सगळे उठया, ह्या गव्हर्मेंटाक आनी ह्या डिपार्टमेंटाक तांची जागा दाखोवया। ना जर जाल्यार खरें सांडटले आनी फॉरेवर सांडटले। कारण प्रत्येकाक आपलो संवसार आपली फॅमिली आसा आनी आज आमी आमची फॅमिली, हांव मडगांव रावता, म्हजी फॅमिली म्हजें घर म्हजो धंदो वेवस्थीत आसा, तरी आसतना म्हाका आज पणजी ओवरनायट रस्त्याचेर ओवरनायट रावन सकाळ फुडें पर्यंत हांगा रावपाचें कारण म्हणजे आमचो गोंयकार न्हिदला आनी डिपार्टमेंटां बॅगा भरून पयशे कर आपले पोट भरपाक लागला। तेन्ना तुमच्या आनी आमच्या टॅक्साच्या पयशांक सालवार करून बऱ्या आमच्या उदरगतीक वापरपा खातीर प्लीज ह्या गव्हर्मेंटाक आनी ह्या डिपार्टमेंटाक आमी दाखोवया। मागता तुमच्या कडेन सगळे प्रोटेस्टाक सपोर्ट करात आनी आमच्या खातीर, तुमच्या फॅमिली खातीर, तुमच्या भुरग्यां खातीर आज पणजी येवन तेंको दियात। देव बरें करूं।
तशेंच आयज आमचे वांगडा आसा आमचे साऊथ गोवाचे डेगली बाब, ते आमचे ह्या प्रोटेस्टाक, आमच्या आमदाराक, आमच्या प्रेजिडेंटाक, तशेंच आमी जे रेव्होल्युशनरी बसल्या हेंच्या सपोर्टान, हेंच्या सांगातान ते हांगा येयल्ले आसा. सो डेगली बाब, तुजी 2 उतरां आमच्या गोंयकारांक सांगची. सगळ्यां पयलीं सगळ्यांक देव बरो दीस हांव दिता. आनी आतां टायम जाला 5:30 ऑलमोस्ट 5:30 जायत येयल्या. 5:15 सो आयज हे आमी हे प्रोटेस्ट करपाचें कारण म्हणजे TCP डिपार्टमेंट. हे आज एक ट्रेंड जालो हा हे TCP डिपार्टमेंटा गेले. जे TCP डिपार्टमेंट ते हिंगा भितर बसून रावन जे टेक्निकल क्लियरन्स दिता, आनी ते टेक्निकल क्लियरन्स दिले म्हणटरी ते पंचायतीन खूद वचोन थिंग इन्स्पेक्शन घेवन ते सॉर्ट आउट करपा जाय. हो तो रिपोर्ट काडून तांकां पोतून धाडपा जाय. आज कितें जालो आहा, आज त्यो पंचायत, ह्यो सगल्यो पंचायत बॉडी आहाय त्यो ते इन्स्पेक्शन कोनाय आनी ते रिपोर्ट पोतून तांकां धाडाय TCP डिपार्टमेंटाक. सो मागीर ते कोण कंप्लेनंट आहाय ते एप्लिकंट आहाय ते BDO वयताय आनी एपील घेताय. आनी एपीला वचोन आफ्टर 30 days आफ्टर 30 days एपीला गेल म्हणटरी तांकां BDO परमिशन दिता. डायरेक्ट कोता सेक्रेटरीक, पंचायत सेक्रेटरीक, मिन्स तांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दियाय म्हूण. सो हें कितें, हें गोंयकारां फटोवपाक काम न्हू. आनी मागीर पंचायत म्हणटा परमिशन वचून येयला. सो हेचो हे आज ट्रेंड जालो आहा. सो आमी मागताय हे पंचायती कडेन जेन्ना TCP डिपार्टमेंट तांकां टेक्निकल क्लियरन्स दिता, तुमी चोवपा जाय. एक एग्जाम्पल, जेन्ना थिंगा 3 मीटर रोड आहा आनी TCP डिपार्टमेंट हिंगा भितर रावन AC रुमा रावन तो 6 मीटर रोड आहा म्हूण सांगता. सो तेन्ना हिंगा पंचायत सेक्रेटरीन आनी सरपंचान एलोंग विथ पंच मेंबर्स थिंग वचून इन्स्पेक्शन करपा जाय. आनी तो रोड खरें 6 मीटर आहा, 3 मीटर आहा, तो रिपोर्ट काडून पोतून धाडूं जाय. हो एक एग्जाम्पल. प्लस आनी थिंगा तेंगे प्लॅनाचेर कितें आहा ते लूप होल्स आहाय तेवूय चोवपा जाय. आनी तो रिपोर्ट हिंग पोतून धाडपा जाय. आनी आज हे सगळें घडटा डिवेलॉपमेंट म्हणटाय. पयर एकली थिंगा ते स्पॉटाचेर बांबोली रिसॉर्टाचेर ती आम नोको जाय जाण म्हणटाय काँग्रेसाची सोशल वर्कर. ती सोशल वर्कर रोज सोशल ते आम हेचो हे आम कोणाक कितें म्हणपा तें. हेसो गोंयकार तरी मेळ्ळे न्हू, तें गोंय आनी सांबाळून जावपाना. वयल्या म्हणटाय गोंय सांबाळटली. वयल ती येन थिंगा ते इन्स्पेक्शना दिसा येन तांकां भायल्यान सपोर्ट कोताय. असली ही काँग्रेसाची कामदारां कार्यकर्ता म्हणटाय ती तिथे मातशें न्हीज गोंयकारां. आयज आमी हें कोताय तें स्टंट न्हू. आनी जायत जाण म्हणटाय आमी हायपर जाताय म्हूण. आनी खूद हांवें लास्ट मंथ मारगांव म्युनिसिपालिटीक केलो आहा. जेन्ना एक कंप्लेनंट थिंगा कंप्लेन फायल कोता आनी ते इन्स्पेक्शन करपा जाय कित्याक लागून. सो ते इन्स्पेक्शना येनाय. ऑलमोस्ट 1 month आनी 1 week क्रॉस जालें. 1 week. तेन्ना हांव गेलो थिंगा कित्याक ते फोटयताय न्हू ते आज यो फाल्यो हो ना तो ना. गेले लिबेर गेले मिटिंगी आहाय अशें करून ते फोटोन ते पोतून धाडटाले. जे दिसा हांव गेलो आनी पयलीं सकाळीं विचारलें बाबा ते कितें जालां कित्याक तुमची ना तेगे सगळें रेडी आहा हूंय फकत सायन मारपाची जाय. हांवें म्हणलें ते कितू म्हयने लागताय आनी 2 म्हयने लागतले काय म्हण विचारलें. मागीर तो सांगता बोड मानाक रे हूंय. हांवें म्हणलें कित्याक बोड मानाक हांव रायटा आहा तें झगडटा. सो तुगे कितें आहा तें तूं सांग म्हणलें. मागीर तो सांगता ना हूंय ते आतां फायल दिता आसलो हूंय वाटता कोण लिबेर गेलो हांवें म्हणलें बरें आहा कार्डान डायरेक्ट CEO बरें गेलो वयर मारगांव म्युनिसिपालिटी. ते कडेन विचारलें बाबा तुगे डिपार्टमेंट कितें कोता कितें चलो. तो म्हणलो सांग कितें जालां. हांवें म्हणलें हेचो आमी कंप्लेन दिलोले 1 म्हयनो मायज जालो 1 म्हयनो आनी 1 week जालें. जाल्यार आज पासून थिंगा इन्स्पेक्शना कितें येना म्युनिसिपालिटी. मागीर तो म्हाका सांगूंक लागलो तूं कित्याक हायपर जाता काय म्हूण. हांवें म्हणलें आम हायपर जायनाय. हायपर तुम आम कोताय. तुमगे कायदो तुम कोनाय म्हणटरी नॉर्मल. आम हायपर जातले न्हू. जायते जाण म्हणटाय मनोज एशें कोन्न उलयता मनोज तेशें कोन्न उलयता.
आमकांय राग येता, आमी उलयताय. जेन्ना ते कांय सांगिल्लें आम हायपर जायना, तुगे कामदार कितें कोताय ते चोय म्हूण. मागीर तेदो तेणें ताका आपोवन हाडलो, सोकोलसून ताका वयर आपोवन हाडलो. आनी ते तोंडात तेणें ते जो वता 5:15 तेंगे कामा ड्युटी काबार जावपा वता ताका इन्स्पेक्शनान धाडला. आनी तेन्ना इन्स्पेक्शन केलां आनी ते म्हणटाय तांकां गाडी ना. गव्हर्मेंटा सांगता तांकां गाडी प्रोवायड करे, ते आमकां सांगताय गाडी नोराय म्हूण. आनी हांवें मुगे गाडयांक घेवन गेले जागा आनी 5:15 जेन्ना ते ड्युटी काबार जावपाक वता इन्स्पेक्शन करून घेवन येयला. वयल्यान ते म्हणटाय आम हायपर जाताय, तुमगे काम सारकें कोन्नाय, तुम लोकां पार्टी मारून रावयताय. आमकां तरी तुमी हितू कोताय जाल्यार त्या गरीब लोकांक कितू दूख जाता आसतली जी बसीन ट्रॅव्हल जाताय. ती बसीन येताय वयताय तेंक पोस्ट पडाय गोरमे. आनी आम चोयलां ते दीस कितू लूट आसलो ती तुम तेंक मागीर पोतून धाडाय ओदांक टायम जालो म्हणटरी. सो म्हाका नीज गोंयकारां कडेन आनी डिवेलॉपमेंट म्हणटाय आमगे गोंयकारांक काम दितो म्हणटाय. कितू कडेन गोंयकार कामां आहाय, खुंयचे कडेन काम आहा. पॉलिसी फ्रेम केले गोंयकार कोण ते सांगले ना. तेका लागून हेचो हें बंद जावपा जाय. आनी आज उदो आमकां मेळना तें जोरी उदो मेळना तें बांयक उदो मेळना तें कारण हेचो ही बिल्डिंगां तें सगळें उदो ब्लॉक कोता. दोंगर कातूल म्हणटरी तें कॉन्क्रिटायज जाता आनी तें उदो मागीर थिंग ब्लॉक जाता. हेचो हेश कोन्न तें आमगे गोंय पाड गायलां. बेंगलोर चोय नदर मारे. बेंगलोर देखून आतां कोण गाडी बीन धुयले तांकां फायन पडली थिंगा बेंगलोर. हाली हीच परिस्थिती आमची येतली. हाल आमकां हें घातलें तें तुमचें ऑर्डर तुमी उजा करे बीन म्हूण आनी गाडी धुयल्या फायन पडले आनी हेसो जायतें जावपा आहा. तेका लागून म्हाका गोंयकारा लागीं मातशें तुमी जाता तितले बेगीन जागे जायात. आनी हो वेळ उरलो ना. आमी उलो मारीत रावतात पूण हो सिस्टम चेंज जायना. जे मेरेन सिस्टम चेंज जायना ते मेरेन हें गोंय चेंज जावपाचें ना. आनी तुमी चोय हेचो हें कितें कोन्न तें कायद्या भायर आनी ते प्रोजेक्ट कोताय थिंगा एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट PUE सर्टिफिकेट ना. तेज रिपोर्टूय ना. एश कोन्न ते गोंयकारांक फटयताय. वयल्यान ती म्हणटाय ती प्रायवेट प्रॉपर्टी जाल्यार गोंयेन कोणाच्यान कितें करूं जाता. दोंगर कातरूं जाताय, शेत पुरोवपा जाताय, कितें करूं जाता जाल्यार तुमी गोंयकारांक कितू ट्रस्ट काडटाय. तुमी आतां गोंयकारांक गोरमोडू काडे हेचो हें तें. आनी मनोजांनी सांगिलां जे 10 मीटर 25 मीटर रोड कोताय ते गोंयकारां पासत न्हू म्हूण हे भायल्यां पासत. ट्रकां सायडचो अशें ओवरटेक करपा मेळना. पयलीं धाकटे ट्रक आहले आतां ते ट्रक आनी त्यो लॉरी बीन तें सायडचो ते कितें जाले त्यो कोणा लागून. आनी ह्यो हायवे बीन कोताय ते कोणा लागून हेचो हें कामां लागून. सो लोकांत हांवें मागता आमच्या नीज गोंयकारांत हांवें मागता मातशें तुमी हें चिंतचें. आनी टायम उरलो ना. सो मागता सगळ्या लागीं हें आमचें गोंयचें निसवणटान जाता तें मातशें सांबाळचें आमच्या फुडगे पिळगे पासून. देव बरें करूं. तर हे आसले आमचे डेगली बाब. सकाळची 5:20 जाल्या आनी आमचे रेव्होल्युशनरी भावज जे प्रोटेस्टाक बसल्या ते कशे त्रास हांगा काडटा पळोवं येता तुमी. हे हांगा आसा आमचे उठ्ठा न्हिदता भुरगे कितें करता आमचे बाबल आसा. हो आमचो सर्वेश मडगांवकर. सर्वेश मडगांवकर आमच्या युथांक तूं कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? हांव एकूच सांगूंक सोदता की आयज हें कितें घडटा तें सारकें न्हू. गव्हर्मेंट कितें आपलें चलयता तें सारकें न्हू. आनी आमी आयज आहा फाल्यां ना. फाल्यां तुमी कितें करतले हेजेर तुमी लक्ष घालूंक जाय. देव बरें करूं. हांव इतलें सांगूंक सोदता.
पळोवपाक शकता तुमी हांगा कशे आमचे रेव्होल्युशनरीज इतले जाणूय जर आमच्या गोंयकाराचे जर दोळे उगडाना जाल्यार फुडें इन फ्युचर जे आमच्या गोंयकारांचे संकट येवपाचें आहा तेतून देव पासून ह्या गोंयकारांक वाटोवंक शकचो ना. पळया आयज एक आमदार फुटपाथीर न्हिदयला म्हणचें पडटा BJP सरकारान. इलिगलिटीज स्टॉप नोटीस आसतना सुद्दां काम चालू आसा, रातचें काम करता. तर गोंयकारांनी तुमी पयल्यान जशे हे आमचे गांवांनी मेगा प्रोजेक्ट येता. आयज डेव्हलपमेंटाच्या नांवान तुमी पळयतान तुमच्या गांवांनी कशी पत्री मारल्या ती. जर एका प्रोजेक्टान 50-100 लोक येयलो जर जाल्यार आमचे जे गांव आसा ह्या गांवाची मेजॉरिटी एकूच प्रोजेक्टान जे लोक आसता पळय ते आमच्या गांवांतल्या लोकां पेक्षा सुबेज जातले. इन अ फ्युचर तेंचो पंच येतलो. सद्याक तेंचे पंच जाल्या वास्को असले सिटीनी आनी म्युनिसिपालिटीनी तेंचे भायले लोकांचे पंच जाल्लेले आसा. तर आजून आमचे दोळे उगडाना. आमी रावल्या आशेन आमच्या भुरग्यांक जॉब गावतले जावं आमची कामां आनी कसली बारीक बारीक आहा ती जातली जावं आमकां फुकट हे गावता ते गावता स्किमी हे ते करता म्हणून प्रत्येक कोणूय येयलो जाल्यार तेचे जर आमचे पंचायतीन खंयचोय पंच येयलो जावं MLA येयलो जाल्यार ती तेची ड्युटी आसा लोकांक स्किमी दिवपाच्यो कसली कामां करपाची. हे खंयचें सरकार येतले पळय तेंचें तेच काम आसा आनी ते तांकां करपाकूच जाय. आमचें गोंय माणकुलें गोंय चलोवपाक आमकां ह्या नॅशनल पार्ट्यांची गरज ना. आमच्या गोंयचो रेव्हेन्यू जो आसा तेतून आमी आमचें गोंय बरे भाशेन चलोवपाक शकता. आयज आमी जर अशेंच वगी रावले आनी ह्या सरकाराक BJP सरकाराक जे हुकुमशाही ह्या सरकारान चलयल्या ती धर तांकां करपाक दिली आमी जाल्यार आयज तुमी जाणा आमचे भुरगे कशे गांवांनी ग्रूप करून आसा. थोडे आमी पळयता चडशे पिवपाच्या नादाक पासून लागलेले आसा आनी ते त्या टोळयांनी आसता आनी एवरी टायम तुमी पळयतान ते ग्रुपांनी आहा. जरी काम जाले पासून जाल्यार फॅमिलीन पासून पडले जाल्यार तांकां ते ग्रूप सोडपाक जायना आनी त्या ग्रुपांनी आसतात ते. आनी ते ग्रुपांनी आसता हेचें कारण फक्त तांकां फंडींग आनी हे ते आनी पॉलिटिकली पार्ट्यां वांगडा नाचोवपाक तेंचें कामूच जाल्लेलें आसा ते आनी त्या भाशेन ते काम करता. सो प्रत्येक भुरग्यांक चिंतपाची गरज आसा. तुमी 5 वर्सां चान्स दिल्यान तुमच्या आमदाराक फुडलीं 5 वर्सां दिल्यान अशीं 5-5 वर्सां करून तुमचे जे फ्युचर आहा तुमचो लग्नाचो जो टायम येतलो त्या टायमार तुमचे कडेन बरें कामूय आसचें ना आनी घरूय आसचें ना प्लस तुमचें काम तुमचे MLAनूय केल्लें आसचें ना. आनी जेन्ना तुमी हे चिंततल्यान त्या टायमार खूब वेळ जाल्लेली आसतली तेन्ना जाता तितल्या बेगीन तुमी अशें ह्या आमदारां वांगडा लाचारगिरी करूं नाकात आनी जाता तितल्या बेगीन कसलेंय काम आसूं ते 10,000चे जावं 15,000चे आसा जाल्या पासून तुमी स्टार्ट करा आनी कितें तरी एटलिस्ट तुमचो खर्च तरी हे जाता तशें कामांक चला आनी इन अ फ्युचर तुमकां बरें काम गावतलेंच आनी तुमचो पेमेंटूय वाडटलो. जर आतां तुमी 5 वर्सां 10 वर्सां 15 वर्सां एका आमदाराच्या फाटल्यान टायम जर वेस्ट केलो आमी जाल्यार एटलिस्ट 5 वर्सां 10 वर्सां म्हटल्यार आमचे कडेन आमी 5-10 लाखांक तरी आमकां लॉस करता आनी इतल्या पयशांनी आमी एटलिस्ट आमचें कितें तरी करपाक शकता. थंय पळया आमचो विरेशाचो पप्पा हो कसो न्हिदला पळया. चेडो हांगा आहा म्हणून झेम पडना म्हणून
गाडी स्टार्ट मारला आनी हांगा येयला. घरा वच म्हटल्यार आयकना, कसो वयतलो. हे BJP सरकार आनी एवरी टायम तुमी पयल्यान सगळे आख्खे गोंयकार आमचे जे बिझनस आहा, बिझनस कोणाच्या हातून गेला आयज? कोण ना. फार्मासी आमच्यो सगळ्यो कवर जाल्या, वेलनेस हाडल्या, ग्रॉसरी शॉपान मारवाडी हाडल्या आनी तेंचे एक ट्रेंड जाल्लेले आसा की एक शॉप आमचे खंयसर आसा आनी तें जर बरें चलता जाल्यार तेच्या कुशीक मारवाडी येता, जावं फार्मासी येता, जावं हार्डवेअर येता, जावं पेंटाचे शॉप येता. आमकां कसलेच गोंयकारांनी मातशें चिंता, आमचे कडेन कसलेच धंदे उरलेले ना. प्रत्येक आमचो बिझनस जावं धंदो आसा तो ह्या मायग्रंट्सांनी, ह्या दिल्लीकारांनी टेक ओवर केल्लो आसा. आनी जरी आमी आजुनूय वगी रावले जर आनी जी पत्री आमच्या गांवांनी येता ती जर हांकां जर अशीच मारपाक दिली जाल्यार हेंची वोट बँक फाल्यां सकाळी इतली जातली, हेंची मेजॉरिटी जातली. आनी आतां तुमी पयल्यान प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2000, 3000, 4000 अशी गांवांनी पासून इतली मायग्रंट्स वोट बँक जाल्लेली आसा. कलंगूट असले एरियेन, म्हापसा असले एरियेन, पोंडा तशेंच मडगांव असले एरियेन तर 10,000, 12,000 अशी जाल्लेली आसा वोट बँक. 29,000, 30,000 अशी वोट टोटल कॉन्स्टिट्युएन्सीची वोट्स आसता. आनी जर आमी तेतून असले 10,000, 5,000 जर मायग्रंट्स जाले जाल्यार ते डिसायड करता की कोणाक वोट मारपाचें आनी कोणाक निवडून हाडपाचें ते. आयज तुमी पळयतात की जर बरो जॉब जावो जाल्यार सगळ्यांक खबर आसा की पयशाचे हे चल्लेले आसा. आनी भायले जे लोक आहा पळय ते तेंचे आवय बापूय पयशे घेवन रेडी आसा तांकां दिवपाक. कित्याक आमच्या लोकां कडल्यान जर पयशे घेतले जाल्यार तेचेर आवाज जावंक शकता आनी तेचेर बोबाळ जातलो आनी तेंचें नांव पिड्ड्यार जातलें. ताका लागून तांकां आमची गोंयकारांची गरज ना. तर गोंयकारांनी चिंतपाचो वेळ येयल्लो आसा. प्लीज पांयां पडटा तुमच्या, आतां तरी दोळे तुमचे उगडा. जरी तुमी उगडिना जाल्यार आमचे तर आमी आतां इतली वर्सां आमी हे करता आनी आमचे कडेन जो पर्यंत जाता तो पर्यंत आमी करीत रावतले. मात जरी तुमचो सांगात आमकां गावना, तुमचो सपोर्ट आमकां गावना जाल्यार हे रेवल्युशन फुडें व्हरपाक आमकां खूब हे जातले, डिफिकल्ट जातले. मात आमी व्हरतले. आमचे कडेन जो पर्यंत आमचो प्रत्येक रेवल्युशनरीचो सपोर्टान आमी सगळे एक भाव कशे आहा, आमची एक रेवल्युशनरी फॅमिली जाल्लेली आसा. आमी मेळोन मिसळोन आनी सगळे बरे भाशेन आमी आसा. तुमी पळयता एवरी टायम जेन्ना हे करता इतले जाण जर आमी एक तुमकां मॅसेज दिवपाक सोदता गोंयकारांनो की आतां कितलेशे गोंयान विडियोज आवट जाता, डिफरंट पेजी वयल्यान आवट जाता, एलिगेशन लायता. आमचे पार्टीचेर जे एलिगेशन लायता आमी तांकां ऑलरेडी सांगलेलें आसा की प्रूफ दिया, आमी तेच दिसा आमची पार्टी बंद करता म्हणून. जाल्यार आजून मेरेन एक प्रूफ ना आनी एक वायलंट पासून आमची पार्टीन केला अशें आजून मेरेन हें ना. तर प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता जाता तितल्या बेगीन तुमचे दोळे उगडा आनी ही क्रांती, ही चळवळ जी आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांनी केल्या ती आमी फुडें व्हरया आनी आमचे हे सुंदर सोबीत गोंय एक एग्जाम्पल खंय बाकीच्या स्टेटींक करून दाखोवया. आमचे पार्टीचे विजन तुमी पयल्यान. आमी आयज दुसरे पार्टींक जॉयंट जायना हेचें कारण इतलें की आमची पार्टी क्लीन आनी क्लियर म्हणटा तशी आसा. आमकां खंयचोच व्हायरस आमच्या ब्लडान इंजेक्ट करून आमचे पार्टीची घाण करपाची नाका. ताका लागून आयज मेरेन आमी जे हे पळय जाल्ल्यो आसा पार्ट्यो आनी त्यो जितल्यो पार्ट्यो जाल्या तेतून करप्शनां ही जाल्या आनी लोकांनी पळयल्ली आसा. आनी काँग्रेस पार्टी तुमी पयल्यान ते कशे
एवरी टायम ती बी टीम हीच बी टीम न्हू, ही ए टीमूच आहा. काँग्रेस पार्टी BJPची ही ए टीमूच आहा. आयज हे आमी हांगा बसपाकूय कारण काँग्रेसूच आसा. कित्याक एवरी टायम जेन्ना तेंचे आमदार निवडून येता तांकां ऑपोजिशन म्हणून रावपाचें ना, तांकां फक्त पार्टीन रावून सारके पोजिशनानूच रावपाक जाय. ताका लागून तेंच्यांनी पाड घातलेली आहा गोंयची वाट लावपाक कारण म्हणजे काँग्रेस पार्टी. कित्याक तर आयज ते जर गोंयकारांनी 2 फावटी काँग्रेसीक चान्स दिल्लो, मात आयज तेंच्यांनी ऑपोजिशन म्हणून जर फायट केलेली जाल्यार आयज आमच्या गोंयची पाड पडची नासली. आयज ऑपोजिशन ना आनी हेंच्यांनी पाड घातल्या म्हणून आयज आमच्या गोंयची वाट लागलेली आसा. तर सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, प्लीज जरी तुमी तुमचे दोळे आतां 2027 मेरेन जर उगडी ना जाल्यार फुडलें फ्युचर कितें जातलें हें तुमकांय खबर आसा. कितले म्हणून वोगी रावतल्या. एवरी टायम आमी तुमच्या दारार येयले 2-3 आमचे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे वाड्या भुरगे आहा आनी एटलिस्ट वोट केला तेंचे कडेन तरी मागता तुमी जाता तितल्या बेगीन आमच्या जे आमचे क्रांतिकारी भाव आमच्या गांवांनी आसा तांकां कॉन्टॅक्ट करा आनी आमकां सपोर्ट करा. आनी जेणे करून तुमचे मदतीन आमी तुमच्या वाड्यार आनी आमच्या जे सपोर्टर्स आहा त्यांच्या संपर्कान पावतले आनी ही क्रांती फुडें व्हरपाक आमकां लाभ जातलो. तर आतां सकाळची 5:30 खंय जाल्लेले आसा. सो प्लीज गोंयकारांनी आयज आमी हांगा गोंय राखपाक रावल्या आनी तुमचो जर सपोर्ट गावना जाल्यार आमचे गोंय राखपाक फुडें एकल्या गोंयकार गावचो ना सपोर्टाक. जर तुमी उठाना अशेंच जर घरा भंय दिसता आपणाची कामां हाडून उरतली. प्रत्येकाक हे आसता, प्रॉब्लम्स आसता. प्रत्येकाचे अशें ना की आमकां प्रॉब्लम ना, आमची घरां ना, आमची फॅमिली ना. आमकांय आहा फॅमिली, आमची घरां आसा, आमकांय काम हें करूंक जाय, आमचेय फुडलें पळोवंक जाय. मात आमी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या आनी आमी ती फुडें व्हरतले. अशें आमचे क्रांतिकारी भाव हे तुमी पळयतात कशी हे करता ते. सो प्लीज सगळ्यां कडेन मागता. आयज आतां पळया टायम कितलो जाला ते तरी कितलेशेच आमचे गोंयकार लायव्ह आसा. तुमचो सपोर्ट आमकां जावो, प्रत्येक गोंयकाराचो सपोर्ट आमकां जावो. जर आयज आमकां तुमचो सपोर्ट गावना जाल्यार हें गोंय नश्ट जावपाक चड वेळ लागचो ना. सो प्लीज सगळ्या गोंयकार भावा भयणी तशेंच आमचे सिनियर सिटीजन्स आहा तेंचे कडेन मागता. आयज आमच्या शॉपांचेर, धंद्यांचेर, घरांचेर सगळ्यांचेर संकट येयल्लें आसा. जेन्ना मोडटली तेन्ना ते म्हणटले कोर्टाची ऑर्डर आसा. सो जितल्या बेगीन एकठांय जातली तेन्नाच आमी कितें तरी करूंक शकता, आमचें गोंय राखोवंक शकता. सो इतलें सांगून आयचो हो व्हिडियो हांव एंड करता. देव बरें करूं, सगळ्यांक देव बरी सकाळ दिवं.